अध्यायी 47 जुजे फाराव्या सरशी गेलो आनी ताका सांगी लागलो, म्हजो बापूय आनी म्हजे भाव आपल्या बोकऱ्यां आनी जानवरां सवें आनी आपल्या सगळ्या धनदिरव्यां सवें कानान देशांतावन आयल्यात. आतां ते गोशनाच्या प्रदेशांत आसात. ताणें आपल्या भावां पैकी 5 जाणांक आपणा सवें हाडले आनी फाराव्याक तांची वळख ताणें करून दिली. फाराव्यान ताच्या भावांक विचारलें, तुमचें कसब कितें? तांणी फाराव्याक जाप दिली, आमी तुजे सेवक आमच्या पुर्वजां परी गोवळी. आनी फुडें उलोवन तांणी म्हळें, आमी ह्या देशांत थोडो काळ वस्ती करूंक आयल्याव, कित्याक कानान देशांत दुकोळ पडला आनी आमच्या हिंडांक थंय सरव ना. दया करून आमकां तुज्या सेवकांक गोशनाच्या प्रदेशांत रावूंक सोड. फाराव्यान जुजेक सांगलें, तुजो बापूय आनी तुजे भाव तुजे सरशीं आयल्यात. सगळो इजिप्त देश तुजे मुखार आसा. तुज्या बापायक आनी तुज्या भावांक वस्ती करूंक भोव बरी सुवात दी. तांणी गोशनांत वस्ती करयेत. तांचे मदें शातिवंत मनीस आसल्यार म्हज्या हिंडांची जतन घेवंक तांकां नियुक्त कर. उपरांत जुजेन फाराव्याक आपल्या बापायची वळख करून दिली आनी जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो. फाराव्यान जाकोबाक विचारलें, तुजी प्राय कितली? जाकोबान जाप दिली, हांवें भोंवून जियेल्लीं वर्सां 130. थोडींच आनी कश्टांनी भरलेलीं वर्सां हीं. म्हज्या पुर्वजांनी भोंवून जियेल्ल्या लांब वर्सांक ती सरी न्हय. उपरांत जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो आनी ताचे तावन पयस सरलो. फाराव्यान सांगले प्रमाणें जुजेन आपल्या बापायक आनी भावांक इजिप्तांत रावयले. रामसेसाच्या शहरा लागीं आसली भोव बरी सुवात ताणें तांकां दिली. जुजेन आपल्या बापायक, भावांक आनी बापायच्या सगळ्या कुटुंबाक पोसलें आनी भुरग्यांचे संख्ये प्रमाणें तांकां जाय तितलें खाण दिलें. इजिप्तांत जुजेचो कारबार. दुकोळ इतलो कठीण आसलो की सगळ्या देशांत खाणावरव मेळना जालो. इजिप्ताचो आनी कानानाचो लोक भुकेन थकलो. इजिप्तांत आनी कानानांत आसलो सगळो दुडू जुजेन धान्य विकून जमा केलो आनी फाराव्याच्या रावळेराक हाडलो. अशें इजिप्तांत आनी कानानांत आसलो दुडू काबार जातच इजिप्तकार जुजे सरशीं आयले आनी म्हणाले, आमकां खाण दी. तुज्या दोळ्यां मुखार आमकां मरोंक सोडताय? आमचे लागीं आसलो सगळो दुडू काबार जाला. जुजेन तांकां जाप दिली, तुमचे लागीं दुडू नासल्यार तुमची जानवरां म्हाका दिया आनी तांचे बदलाक हांव तुमकां खाण दितां. देखून तांणी आपलीं जानवरां जुजे सरशीं हाडलीं. जुजेन तांणी हाडिल्ल्या घोड्यां, बोकऱ्यां, पाडयां आनी गाढवां बदलाक तांकां खाण दिलें. अशें त्या वर्सा जानवरां बदलाक खाण दिवन जुजेन तांकां पोसलें. तें वर्स सरतच परतून ते आयले आनी म्हणाले, सैबा, खरी गजाल आमी तुजे तावन लिपोवन दवरिनाव. आमचो दुडू काबार जाला. आमचीं जानवरां तुजे अधीन आसात. आतां आमच्यो कुडी आनी आमची भुंय शिवाय हेर कितेंच दिवंक आमचे लागीं ना. तुज्या दोळ्यां मुखार आमचो आनी आमचे भुंयचो कित्याक नास जावंक जाय? आमकां आमचे भुंय सवें मोलाक घे आनी आमकां खाण दी. आमी फाराव्याचे गुलाम जातल्याव आनी आमची भुंय ताका मेळटली. आमचो जीव आमी वाचोवचे खातीर आमकां धान्य दी आनी आमच्या शेतांनी वोंपूंक भीं दी. जुजेन इजिप्ताची सगळी भुंय फाराव्या खातीर मोलाक घेतली. हर एका इजिप्तकारान आपली भुंय विकची पडली, कित्याक दुकोळ तितलो कठीण आसलो आनी सगळी भुंय फाराव्याची आस्त जाली. इजिप्ताच्या एका कोनशातावन आनी एका कोनशापर्यंत जुजेन लोकांक गुलाम केलो. याजकांची भुंय मात्र ताणें स्वाधीन केली ना. फाराव तांकां बाथें दितलो आनी ताचे वरवीं ते दीस काडटले.
देखून आपली भूंय तांणी विकली ना. जुजेन लोकांक म्हळें, तुमकां तुमचे भूंय सवे परव्या खातीर हांवें मोलाक घेतल्यात. पळया, हांगा आसा भीं, ते व्हरा आनी वोंपा. पूण लुवणेच्या वेळार 5 एक वांटो पराव्याक दिया. उरिल्ले 4 वांटे तुमकां आसो. अशें तुमच्या शेतांनी वोंपूंक बी आनी तुमकां तुमच्या कुटुंबांक आनी भुरग्यां बाळांक पोसूंक खाण मेळटलें. तांणी ताका जाप दिली, आमचो जीव तुवें वांचयलोय. आमच्या धन्याची दया आमचेर आसल्यार पुरो आनी आमी पराव्याचे गुलाम जातल्यांव. हे परी भुंयच्या पिकांतलो 5 एक वांटो पराव्याक दिवंक जाय म्हूण जुजेन इजिप्तच्या लोकांक कायदो दिलो. आनी तो आज पर्यंत चलोन आयला. याजकांची भूंय मात्र पराव्याची आस्त जाली ना. जाकोबाची निमाणी उतरां. इजिप्तच्या गोशन प्रदेशांत इस्रायेलीतांनी वस्ती केली. थंय ते ग्रेस्त जाले आनी साबार भुरगीं तांकां जल्मालीं. जाकोब इजिप्तांत 17 वर्सां जियेलो. ताचे जिणयेची सगळीं वर्सां 147. ताच्या मरणाची घडी लागीं पावतासतना ताणें आपल्या पुताक जुजेक आपयलो आनी ताका म्हळें, तुजी दया म्हजेर आसा जाल्यार तुज्या विश्वासीपणाची खुणा जावन तुजो हात म्हजे जांगेपणां दवर आनी इजिप्त देशांत म्हाका मातयेक पावोवचो न्हय म्हूण म्हाका भास दी. हांवें म्हज्या पुर्वजां सवें विशेव घेवंक वेताना म्हाका इजिप्तांतलो भायर व्हर आनी तांचे समाधेंत मातयेक पाय. जुजेन जाप दिली, तुवें सांगले प्रमाणें करतलों. जाकोबान ताका म्हळें, तर म्हाका भास दी. ताणें ताका भास दिली आनी इस्रायेलान उश्याचेर आपली तकली दवरली.